बापाचे, पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे. आमच्या स्वाम्या येशू ख्रिस्ताची कृपा, बापाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवो तुमचे सगळे आसूं. बाबडेलो आयज आमी दोगांची परब मनयता भोव पवित्रत्वेची. द होली ट्रिनिटी, बाप, पूत, पवित्र आत्मा, एक देव, एक जण, एक मिस्तेर, आनी आमी भावार्थान मानून घेता देव बाप, देव पूत, देव पवित्र आत्मा एकूच. ताच्याच नांवान आमी मिसाक सुरवात दिल्या, ताच्याच नांवान आमी आशिर्वाद दितल्या. तर ह्या भावार्थान आमी जियेता. हे मीस हांव आयज भेटयता, आयज वाडदीस पाळटा अल्फ्रेडा डी सिल्वा. तशें हांव मागता म्हज्या आख्खे फिरगूचे खातीर, म्हज्या शेळ्या खातीर, आर्याल रावतल्या सगळ्या भाव भयणांक, तशें परदेसान आसात, तशें बोटीर आसात, दुसऱ्या गांवांनी आसात, तशेंच म्हजी इश्ट मित्रां परदेसान आसात. आमकां देवान राखूंक, सांबाळूंक, त्याच पवित्रत्वेन आमकां राखूंक, सांबाळूंक, खरीत ह्या कोरोना व्हायरसांतली. आनी हे दोगांचे परबेन वाडो घेतना, कुशलकायेन देवाक वाखाणटना, देवा मुखार येतना आमी वस्कोत म्हूण ओळखून घेवया. पातकी आमी मानून घेवया. हांव पातकी सर्ववेदार देवा आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गन्याव उच्चारूंक सांगता. मोरान चिंतून, थोडान उच्चारून, वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायती पातकां केल्यात. हो म्हजो प्राण, हो म्हजो प्राण, हो म्हजो बरो प्राण. हे बसोन भाग्योन सदांच सांगपार बरें सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोदी करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर्ववेदार देव आमची काकूट करूं, आमची पातकां भरसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. देवाची शेळी तू संसाराचे पाप काढताय. आमची काकूट कर. तू बापाच्या उजव्यात बसलाय. आमचे मागणे आयकून घे. कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती देवा बापाचे मोहिमेत जेजू क्रिस्ता एकलोच तू पवित्र, एकलोच तू ईश्वर, एकलोच तू परमेश्वर. आमेन. प्रार्थना.
स्वर्गीच्या बाबा, तुझ्या पुता आणि पवित्र आत्म्या बरोबर ओगोम पडसडान तू जियेताय. तुम्ही तेगूय जोड ओरोम आणि शेवट नासलेलो आमचो मोहिमेमोल देव, आयच्या दबाजीक परबी दिसा तुमकां तेगांक आमच्या त्रिएका देवा खारतेपणी आमी पोरणेपाट करता आणि दिलवासी काळजान वाकाडटा. पवित्र आत्म्या उदेशी जेजू तुझ्या पुता सवे तुझी आपणायलेली भुरगीं तुवें आमकां केल्याय. हे अमोलीक देणे ह्या संवसारान विश्वासीपणान सांबाळल्या उपरांत स्वर्गात तुमचे वैभवोन जिणेचे वाडयेली जावं आणि सासणान तुमकां वागाडूंक आमकां पावय. आमच्या सगळ्या तुझ्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुझे सगळे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आणि राजवट चलयता सासणाच्या सासना. आमेन. सुटकेच्या पुस्तकांतले वाचन सर्वेस्परान परमानले त्या प्रमाणे आपल्या हातांनी दोन फातरी घेऊन मोइसेस हो सकाळी दोंगरार चडलो. सर्वेस्पर एका कुवाच्या रूपान देवलो आणि मोइसेसाची येवन उबो रावलो. मोइसेसान सर्वेस्पराचें नांव आठवले. सर्वेस्पर ताचे फुड्यान गेलो आणि उद्गारलो, सर्वेस्पर सर्वेस्पर, दयाळ मंगळ काळजाचो आणि सोंसणीकायेचो देव, भोळेपणाचो सागर आणि बळ विस्वाशी. आनी मोइसेसान बेगीच साश्टांगी पडून ताका नमस्कार केलो आनी म्हणलें, सर्वेस्परा, आतां हांव तुका मानवलो जाल्यार तूं आमच्या सांगाता राव म्हणून हांव मागतां. फळजां खरेंच गर्वीश, पूण आमची खोटेपणां आनी आमची पातकां बोगोस आनी तुजें दायज कशें आमकां घे. देवाचें उतर. देवाचे गोड उपकार. आमचो जबाब जातलो, मान आनी व्हडवीक तुका सासणाच्या सासना. आनी एकदां म्हणया, मान आनी व्हडवीक तुका सासणाच्या सासना. सर्वेस्परा आमच्या पुर्वजाच्या देवा, आमी तुजी स्तुती करता. मान आनी व्हडवीक तुका सासणाच्या सासना. तुजे वैभवी आनी पवित्र नांव व्हड जावं. मान आनी व्हडवीक तुका सासणाच्या सासना. जबाब, मान आनी व्हडवीक तुका सासणाच्या सासना. तुजे पवित्र मनेच्या मंदिरांत आमी तुजी स्तुती करता. सोपता वयर मान आनी महिमा तुका सासणाच्या सासना. तुज्या राजाचे शिवासनांत आमी तुजी स्तुती करता. सोपता वयर मान आनी महिमा तुका सासणाच्या सासना. जबाब, मान आनी व्हडवीक तुका सासणाच्या सासना. तूं समंदिराचो थाव घेताय आनी केरुबी वयर बसल्याय. आमी तुजी स्तुती करता. सोपता वयर मान आनी महिमा तुका सासणाच्या सासना. जबाब, मान आनी व्हडवीक तुका सासणाच्या सासना. अंतराळाच्या मळबार आमी तुजी स्तुती करता. सोपता वयर मान आनी महिमा तुका सासणाच्या सासना. जबाब, मान आनी व्हडवीक तुका सासणाच्या सासना. उद्गाराक उबी रावया. Sobrespora, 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 soy, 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 soy. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जो आसा, जो आसलो आनी जो येतलो त्या देवाक.
सॉलिड जाता, लिक्विड आसा सॉलिड जाता. तेच उदक काड बरो उज्याशे वर आनी तापय. उदक नाच जाता, पेपर जाता, गॅस जाता आनी उदक एवापोरेट जाता. तेच उदक. हेच भाशेन होच देव जो बाप आमी म्हणटा ताणें रचला आपणालो हो संवसार, तो बापूय ह्या रचनेचो, आनी तोच बाप मनशा खातीर मनशाचो मोग करता देखून मनीस जाला दिसती पडटा. दिसत नासलो देव दिसती पडटा. हेच ते आमी ह्या पुताक तर मानून घेना, आमचे मोडणाचे फळवण आसा. आयज संवसार मानून घेना जेजू. देव आसा म्हणटा, होय देव बापूय म्हणटा, पूण ह्या पुताक संवसार मानून घेना. हांव आनी तूं मानून घेता सुभागी आमी. पूण कितले मानून घेता दिसवड्याकलो आमी जाणा. आनी तोच देव जरी आयलो मनीस जालो परत दिसना जालो, पूण तो वावरता ह्या आत्म्या वरवीं. तोच देव पवित्र आत्मा आमकां बाप्तिस्मान मेळ्ळा. आमी नवी मनशां जाल्या. जेजूक मानून घेवप म्हळ्यार बापाक मानून घेवप. जेजूक मानून घेवप म्हळ्यार पवित्र आत्म्याक मानून घेवप. तोच देव तो देव बाप पवित्र आत्म्या वरवीं जियेता. गेल्या तर आमी फाटीं परब पाडली ताचो पवित्र आत्मा ताणें आमचेर पाडला. तो देव हो त्रेक देव. देव एक समुदाय, एक फामील, एक कुटुंब, बाप पूत पवित्र आत्मो आमकां एक मनान जिवंक शिकयता. एक कुटुंब, बापूय पूत, आवय बापूय पूत, एक कुटुंब असले त्रेक जिवीत आमचे भितर आसून करीत आमकां हो पवित्रत्व आमकां उलोवप. तोच उडो सोरो जेजूच्या मासा रक्तान बदलतलो. आमी म्हणटले बाबा तुजो पवित्र आत्मो पाडय आनी जेजूक हाजीर कर. हो पवित्रत्व मिसान हाजीर जाला. तसले बावडना आमचे वयर बाप पवित्र आत्म्याक मिसते आमचे नाटक जायना. पूण बूट आमी बावडना मानून घेता. नेच बावडना आमी जियेता. होच बाप पूत पवित्र आत्मो त्रिएक देव आमचो बावडटा उचलयता. सत्मंता देवा स्वर्ग उर्वेदार बाबा स्वर्गार तितूंतल्यान वचनारा आनी जेजू क्रिस्ता ताच्या एकल्या सुताक आमच्या सुम्या तो पवित्र आत्म्या वरवीं कुर्बी सांबाळ्ळो. आंकवार मोरिताय जल्मलो. पोंस पिलाताका ताणें क्रूस सोंसले. ताका क्रुसार चडलो. तो मेलो आनी ताका निकिल्लो. तो मेल्ल्या मदें मेवलो. तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यान तो जिवंत जालो. स्वर्गाक चडलो. स्वर्ग उर्वेदार देवा बापाच्या उजव्याक बसला. थंय ताण जिव्या आनी मेल्ल्यांची मुजवी करून घेतलो. सत मानता पवित्र आत्म्या कातोलीक पवित्र सभेक भक्तांचो एकता पातकाचे बक्षणे कुडीचें जिवणपण संस्थाचें जिवीत. आमेन. आनी हेच बावडटान आमची मागणी बापा मुखार घालुया. त्याच पवित्र आत्म्याच्या बळान जेजूचे नांवी बापाक उबारुया. मागुया आमच्या पवित्र सभेक पवित्र सभा आवडता ह्या भोव पवित्रत्वेक हाजीर करून ताची सुजमणी आमकां दिवं. पवित्र सभा जेजूचो भाव जेजूच्या मिसां फुडें व्हरता. हे बरें देवानूच आमकां आदार दिवं. हे दिसांनी आमची फिरगोजो लॉकडावन जाल्लें आसा. बेगीनूच एक वादळ व्हड काबार जावन ही गरजो उक्त्योच ना की देवाची देव आमकां बरोच देवाची. तशेंच सरकार वावरतात. 2 दिसाची जो ही पिडा लागल्या आमच्या भारतांत वाडत आसा. भयान वाडत आसा. मागता हें पयस ना. हें वादळ व्हड पयस ना. बेगीनूच वखद मेळूं. जे प्रयत्न जावं डॉक्टर जावं सायंटिस्ट करता ताका यश मेळूं आनी भिरांत सगळें पयस जावं. मागीर जायते तरेतरेचे पिडेक दुसरे पिडेक सांपडलेले आसात. तांकांय मागीर जायती म्हातारी जाल्ली आसा. हातूंत
प्रोत्साहन देवा बाबा आमचे मागणे आहे ख्रिस्त आमच्या सोया वरवी आमेन. उडो सोला भेटयता हातून आमकांच घालया आमचे कश्ट आमचे भिरांत आमचो आकार ही पिडा आयिल्ली आसा ती सर्वेस्परा सृश्टेच्या दुस्तर आमी तुका दीत भासता तुझ्या उदारपणान तुवें दिलाय तो उडो आमी तुका भेटयता पृथ्वीन दिलाय आनी मनशाचें वारण केला आमकां जिविताचो उडो जातलो ससनाच्या ससनान देवाक जय. देवाचो पूत मनशा सैमाचो भागीदार जावप पावलो तशेंच ह्या उदकां नाकासराचे कोडे वरवीं ताच्या देव सैमान आमी वांटो घेवंक सोलो मेळटा जेजू हातून आमी इल्लें उदक घालता म्हणजे आमकांच जेजूंत आमी घालता आनी बाब जेजू बरोबर आमची भेट बाबाक करता. सर्वेस्परा सृश्टेच्या रस्त्यार आमी तुका दीन वाजता तुझ्या उदारपणान तुवें दिलाय तो दाकाचो सोरो आमी तुका भेटयता. दाखवालेन दिला आनी मनशाचें वारण केला तो आमकां आत्मीक पिवण जातलो ससनाच्या ससनान देवाक जय. सर्वेस्परा देवा लानवीक मनान आनी पातकाची दूख धरून तुका बलिदान भेटयता ते तुका मानता तसलें जावं. म्हजे खटेपणांतलो म्हाका धुवन काड सर्वेस्परा म्हज्या वायटांतलो म्हाका नितळ कर. म्हज्या बाबडीनो हे म्हजें तुमचें बलिदान सोदपूत वेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागा. आपल्या मनात आमच्या पवित्र मानून घेऊ. बाबा पवित्रेच्या मानाक फावो तसली भेटवणी करूंक आमचेच म्हणलेलें कांयच ना पूण तुवें आमच्या हातांनी घालाय ती देणी उडो सोरो हे वेदीचेर आमी दवरता आनी ताचे बरोबर आमकांच आमी तुका वोखून दिना. पवित्र आत्म्या उद्देशी ही सोड देणी बदल आनी अशें जेजूच्या कुडी रक्ताच्या बलिदानान पवित्र तितवेचे महिमेक आमची संपूर्ण वाखाणणी तुझ्या मुखार चडोवली हे आमी मागता तुझ्या पुता जेजूचे नांवी आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सगळे आसूं आमची काळजां बारुया सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. सर्वेस्परा पवित्र बाबा सोर पोरविदान आनी सासनाच्या देवा सोर काडी आनी सोर दाय आमी तुका दिनवासून फावो हो खायलो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो तुझ्या एकल्याच पुता आनी पवित्र आत्म्या बरोबर तू एकूच देव एकलोच सर्वेस्पर पूण तुमी एकूच देव आसता एकूच जोड न्हय बरोबर एकाच देव सैमाचे तेग जोड तुवें उडावो करून दाखयलेलो हो तुजे मोहिमेचो दूत आमी ती भावार्थान सन्मान आनी तुज्या पुताची तशीच पवित्र आत्म्याची तीच अंतर नासलेली मोहिमा खालतेपणी वळखता. खऱ्या आनी सासनाच्या देवा एक एकल्या जोडाचो विशेष गुण आनी ते गायचे एकूच सैम आनी संसारकी मोहिमा वंदून तुका आमी पन्नीपण करता. हीच मोहिमा वाखाणून देवदूत आनी सर्गीचो दरबार एकाच तळ्यान तुजे कीर्तन निरोप करी गायता. Domarazo
सगळ्या पवित्रपणाची जोर तुझ्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही नेणी पवित्र कोर म्हूण आमी मागता। जावं ती आमकां आमच्या सम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच खुशेन घोस्ट मरण सोसूंक बेचारी जेजून मुंडो घेतलो। बाबा तुका देवासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणे हो तुम्ही सोबेस घेयात आनी खायात, ही मोची कूड तुमचे पासून सबर करची। तेच परी जेवण जातोच जेजून कास घेतली। बाबा तुका नव्यान दिनवासलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणे तुम्ही सोबेस घेयात आनी आतले पियेयात, ही म्हज्या रगताची खास नव्या आनी सासणीक खोरानाचे रगत पातकाचे बोगसणे वेळच्या तुमचे पासून आनी सोबेस मुनच्या पासून ते वारोतले। हे म्हज्या उगडासार खोराक। जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणे उडास करता आनी हो जिविताचो मुंडो आनी सडवणेची कास तुका समर्पिता। तुजे मुखार येवन आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिनवासता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतल्या आम्हा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता। सर्वेश्वरा के पृथ्वीचे विस्तारली तुझे पवित्र शुभेच्छा उडास कर। फ्रांसीस आमच्या भाग्यन बाबा, फिलिप नेरे आमच्या कवळी बाबा आनी सगळ्या यात्रिकी वर्गां बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय। पुनर्जीवनपणाचो बोलवो दरम्यान ती आमच्या बाबा पिळ्याची कात कर। तांकां आनी तुजे इश्टापती मेल्ल्या समेस्तांक तुजे कोसळीत मुखामोड पळोवंक फावो कर। आम्हा समेस्ताची दया कर म्हूण आमी मागता। अकबर मारी देवाची माये सांगाती भाग्यव तुझे तुजो पती, भाग्यव दोन तुदा, भाग्यव तुझे वास आनी सोर काळी तुका मानवल्या ते सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी। तांचे सांगाताक तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर। जय क्रिस्ता तुज्या पुतावरवीं। Jesu morbi, Jesu sagada, Jesu hai, pavitra atmyacha ek poda, sarvo vedar baba, sarvandhanali boivo tuka, sasnaja sasna. आत्म्यविरीत देवाक आमच्या
आत्म्याच्या मनात जेजून शिकवलेले मागणे बापाक देण घेऊन म्हणूया, आमच्या बापा स्वर्गीच्या, तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुझी खोशी स्वर्गार जाला तुझी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो विनाश आज आमकां दी, आनी आमी आमची चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस, आनी आमकां तायणेक पडूंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सोबेस्परा सोर वायटांतली पिडींतली आनी कोरोना व्हायरसांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत संस्कार आमकां दी. स्वर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवासान उतरायता, तर आमकां तुजे उदार काकुती सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटी, पदवी आनी महिमा तुजीच सासनाच्या सासना. सुम्या जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या दोन पुतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय, पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर, आमच्या भावार्थाचेर दीस घाल, आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी, आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ, जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासना. आमेन. सगळ्याची शांती सदाकाळ तुमचे सभे आसूं, तुमचे सभे आसूं. एकामेकाक माये मोगान शांती दिया. शांती, पीस बिटवीन यू. देवाचे शेळे संसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कर. देवाचे शेळे संसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कर. देवाचे शेळे संसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. सोम्या जेजू क्रिस्ता, तुजी कूड आनी लोक हांव शोक घेता. ती म्हजेर जोडटी आनी कास्ताळी ना जावं, पूण तुजे काकुती म्हज्या आत्म्याक तशेंच कुडीक वखद आनी भलायकी आनी बेकुणी दिवं. तशें म्हजी भाव भयणा ताका शोक मेळना, पूण ताच्या काळजांत ये, ताच्या आत्म्यान ये. भोग पवित्रत्वी तांचे सगळे राव, ताच्या कुटुंबांत राव, ताका बेकुणी हाड. Deus, este pavitritvi, Mahatma Pavitratma. Taच्या जीवनात ती सुभागी. सुम्या, तुम्ही म्हजे भितरचे म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्ताची कूड आनी लोक आमकां सासनाच्या जिविताक सांबाळून.
सोन्याची सोयी आमच्या काळजात बहुत पवित्र ये आमच्या काळजात रावके आमच्या कुटुंबात रावके आमच्या सगळ्या वेळार रावके प्रार्थूया स्वर्गीच्या बाबा तुझ्या पुताच्या मास्सा रोगतान तुवें आमकां दादोशी केल्याय आनी तुझ्या दैवीक जिवान आमकां भरल्याय ह्या स्वर्गीच्या पसणाचे घोटायेन जेजू सवें पवित्र आत्म्या वरवीं सगळे आमच्या चिंतनांनी उतरांनी आनी खोडण्यांनी तुमकां देगाय जोडा आमी महिमा देवूंक पावो हे देणे आमकां फावो कर आमच्या सुम्या जेजूचे नांवी आमेन सर्वेस्वर तुमचे सभे आसूं सर्ववेदा देव बाप आनी पुत्र आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आशीर्वाद घालो